कुल्ली, बेरीड फिमेल मड क्रॅब, आमची कुल्ल्यांची पद्धत आणि संख्या सांबाळपा खातीर भोव महत्वाची सुवात घेता. हाका लागून तायां आशिल्ल्या कुल्ल्यांक धरिनासतना तांकां उदकांतूच प्रजनना खातीर सोडची अशी उलोवणी हांव सगळ्या गोंयकारांक करतां. गोंयांक कुल्ल्यांच्या उत्पादनात स्वयंपूर्ण करपाच्या दिशेनं आमी हे सोपे आणि महत्वाचे पाऊल उचलूया. प्रमोट होईल आणि गोवा स्टेट विल बिकम द सेल्फ रिलायंट इन द क्रॅब कल्चर एरिया. नमस्कार. आम्ही स्वयंपूर्ण गोंय हे प्रमोट करता आसतना आयच्या ICRांतल्या सायंटिस्टा कडेन डिस्कशन्स केल्या उपरांत काही गजाली त्यांनी म्हाज्या लक्षात हाडून दिल्यो. गोंयकारांक कुल्ली खावपाक खूब आवडटा आनी तितूंतल्या तितून द मड क्रॅब ही खूब मोठ्या टेस्टीन खाता आनी तातूंतल्या तितून आयच्या पावसाळ्याच्या ह्या सिजनात आमी म्हणटा तशें फाटल्यान रेड कलर आशिल्ली क्रॅब कुल्ली ही बेरीड क्रॅब अशें तिका म्हणटा. म्हणजे ती फिमेल क्रॅब आसा. ती जवळपास एक कुल्ली 10 लाखाच्या पेक्षा चड तांतयां दिता आनी तातूंतल्यान कमीत कमी 2% तरी वाचता आनी आनीक कुल्ल्यो जाता. हांव समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता, इनिशियल स्टेजीचेर वयर दिसता त्या प्रमाणे रेड कलर फाटल्यान पोटार आशिल्ली कुल्ली ही कोणीच खावची न्ही. ती जर मेळ्ळी जाल्यार परत आसा तशी त्याच उदकांत सोडून दिवची आनी जेणे करून खूब मोठ्या प्रमाणात कुल्ल्यो ह्यो आनीक त्या भागात आनीक मोठ्या प्रमाणात जातल्यो. म्हणून हांव गोंयकारांक आव्हान करता की स्वयंपूर्ण जर जातले आसत जाल्यार ह्या पद्दतीची कुल्ली सोडप गरजेची आसा. पॉलिसी डिसायड आमी एकंदर आमचे फिशरीज डिपार्टमेंट करतले, बट ताज्याय पयलीं सुद्दां ह्या कन्सेप्टाक हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता, कारण आमी गोंयकार तशे नुस्तें खावपी हौशी. म्हणून हांव सांगता की ह्या पद्दतीची कुल्ली खावं नाकात, परत एकदां उदकांत सोडात. आनीक कुल्ल्यो खूब मोठ्या प्रमाणात जावच्यो हीच संकल्पना आसा. आमकांच त्यो मेळटल्यो हे सांगता आसतना हांव सगळ्या जाणांक परत एकदां गोंय स्वयंपूर्ण करुया हें सांगता.